बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू प्रिदिशा बाबा बुडीनो भाग्यवेदांकवार मारेच्या जोल्म दिसाचे पुर्बेक आयज लागशिल्लो तयारीचो 5वो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा मारये भाशेन समाजीक हुस्को दवरता तेदना जेजूचे नितीचे आमी गोवाय मारयेच्या जिविताचेर नदर मारल्यार पेल्याच्यो गरजो सोदून काडूंक आनी तांची मोगान सेवा करूंक ती सदांच आयती आनी सुटसुडीत आसली आपल्याचे चिंतिनासतना दुसऱ्यांचो हुस्को धरून तांकां आपलो घोडटा तो आदार दिवंक ती सदांच फुडें आसली तर आयज मारये भाशेन आमकां हुस्क्यान भरलेलीं मनशां कर म्हूण देवाची कृपा आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसाची भेटेंत मागुया जाणी आपणा खातीर ह्या मिसांत मागूंक लायला तांचोय उगडास आमी करतां परदेसांत आमची भाव भयणां आसात तांचे पासत आमी मागता आमच्या गांवां पासत मागुया आमचो गांव घोराबे सुरक्षीत उरूं म्हूण मागुया तर ही पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळादीक जावचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवन बापाचें एकामेकाचें बोगसणें मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबांक भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध हे पासत वागिवन सदांच सांगपार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया काकलूत सरा देवा आमी भोव उत्सुक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या सख्तायेंत आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. आमोस प्रवाद्याचे पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाच्या घोराण्याक सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, म्हाका सोदात आनी तुमी जिवी उरतल्यात. वायट सोडून दियात आनी बरें तें करूंक मन लायात. अशें तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात त्या प्रमाणे सर्वेस्पूर दोलबारांचो देव खोरेपणी तुमचे सोवें आसतलो. वायटाचो द्वेस दवरात आनी बऱ्याचो मोग करात. शाराच्या दारवोंट्यार नीत सांबाळतात तेन्ना सर्वेस्पोर दोलबारांचो देव झुजेच्या उरलेल्या जोम्याची घोडयेक दया करीत. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमच्या परबांचो हांव द्वेस करतां आनी कांटालो दवरतां. तुमच्यो दोबाजीक जमाती पळोवन हांव खुशाल जायना. तुमी म्हाका हो भेटयतात तेन्ना हांव तुमच्यो भेटवण्यो नाकारतां. दात्या मोठ्या वासऱ्याच्या आयदनाचेर हांव नदर पर्यान मारिना. तुमच्या गितांची बोबाट म्हजे सोडशिल्ली पयस काडात. तुमच्या किनोऱ्यांचें संगीत म्हज्या कानार पडूंक दिवं नाकात. पूण थांबोन आसतना व्हांवत्या वाल्या सारकें जावं दी तुमचें प्रमाणीकपण. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी, जो कोण सोदोल हातान दुबल्यांक वांटा तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया, जो कोण सोदोल हातान दुबल्यांक वांटा तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संसोत प्रितुमेचेर बोलिश्ट जायत वेतली. प्रमाणीक मनशाची सोसोत सुदैव. बऱ्या मनशाक कालोखान उजवाड कसो तो वजळटा, कित्याक तो कोणवालो दोया काळजाचो आनी सुगुणी. आमचो जबाब, जो कोण सोदोल हातान दुबल्यांक वांटा तो मनीस बागी. बरो मनीस दोया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोपतलो नितेकाली. ताचे काळीज तीर आसा. सोरेस्पराचेर पातयेवन रावता. जबाब, जो कोण सोदोल हातान दुबल्यांक वांटा तो मनीस बागी. निर्भाग्याची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपलें काळीज गोड दवरता. ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचें गोट्टान जालें पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब, जो कोण सोदोल हातान दुबल्यांक वांटा तो मनीस बागी. सोदोल हातान तो दुबल्यांक वांटा. ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. तो जबाब, जो कोण सोदोल हातान दुबल्यांक वांटा तो मनीस बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या गालिलेयाच्या काना गांवांत एक लग्न आसले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणे आसले. सोरो सोंपलो तेदना जेजूची आवयन ताका म्हळें तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें वस्तू रे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हळें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कोळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसूर भरली. ताणें तांकां म्हळें तांतलें इल्लें काडून लग्न जेवणाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पडयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तो नकळो आसलो. पूण उदक काडलोलें तें चाकूर मात जाणो आसलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेदूच हलको तो वांडटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलें. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलेयाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. त्या उपरांत आपल्या आवयक बाबा भयणीक आनी शिसांक सांगाता घेवन तो काफरनावां गेलो. पूण तीं चडशे दीस थंय रावलीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमकां अशें म्हणटात आमकां म्हणजे पाद्रींक तुमी फकत शर्मांव सांगतात आनी शर्मांव तुमकां सांगपाक सोंपें कित्याक तुमी जायतें शिकल्यात. पूण जें कितें शर्मांव तुमी सांगतात तें पाळपाचो वेळ पावता तेन्ना सगळें तुमी पाडूंक तयार ना. आनी अशें म्हणलें तेन्ना म्हाका कोण एकल्यान हांवें विचारलें कित्याक म्हणटाय तूं? समाजांत प्रश्न आसात. ह्या प्रश्नाक वांटो ते प्रश्न सुटावे करूंक जावं लोकांचे तुमी तातूंत कितलो म्हणून तातूंत बारी तुमी वावुरतात. हांवें म्हळें जायते पाद्री वावुरतात. हांवूय बी वावुरला. कोंकणी भाशेक लागून जावं आनी एकदां मेटास्ट्रिप्स म्हूण एक कंपनी येताली, जायती चळवळ जाली आनी हेर दुसरे चळवळींतूय बी जावं समाजाचो हुस्को परजेताय दाखयल्लो आसा. आनी आयज मेरेन तुमी तरी पळयात जायते आमचे पाद्री भावूच न्हय पूण जायतीं आमची भाव भयणां एक्टिवली इनवॉल्ड समाजांत बरेपण हाडूंक व समाजांत वायट चलता तें उमटून काडूंक आनी आमचो समाज राखूंक जावं आमचे अधिकारी जावं आमी सुगोट बारी वावुरतात आनी आमकां शाबासकी. ह्या फुडें आमी आनी कितें करूं येता? कितें करतलो जाल्यार समाजा खातीर पयले सुवातेर समाजांत प्रश्न कितें आसात ते आमी ओळखून घेवंक जाय. बिश्टेंच म्हज्यानी म्हणूंक जायना हांव समाजांत कितें तरी बरें करूंक फुडें सरतां. समाजांत वायट आसा तें काडूंक सोदतां. बरें वायट आसा काडूंक सोदतां. वायट कितें आसा तें पयलीं हांवें सोद करची गरज आसा. बरें शिपडावंक सोदता जाल्यार कितें बरें तूं शिपडावंक सोदता? बिश्टेंच आमच्यांनी म्हणूंक जायना हांव बरें करूंक सोदतां म्हणून. कितें तें बरें तें पयलें आमी सोदून काडची गरज आसा.
आनी जेन्ना हें हांव सोदून काडटा तेन्ना पयलें पावल हांवें मारलां. उडकून घेवंक समाज म्हजो कसो आसा, समाजाचो थाव हांवें काडला. आनी समाजाचो थाव काडटूच, समाजांत कितें घडटा तें उडकून घेतूच हांव दुसरें पावल आतां मारतलो. समाजा खातीर कितें तरी करूंक हांव फुडें सरतलो. ह्या खातीर प्रितिशा बाबडीनो जायते फावटी हो प्रश्न आमकां येता, कोण करतलो? प्रश्न आमकां उडकून घेतला न्हय. पयलें पावल मारलें, समाजाचो थाव घेतलो, समाजांत कितें घडटा हांवें सोदून काडलें, वायट चलता तें आतां उंडून काडुया, अमकेंच बरें करूंक जाय तें बरें करुया. हें सगळें पयलें पावल मारलें. आतां दुसरो प्रश्न आमकां येता तो, कोण करतलो? कोण फुडाकार घेतलो? कोण मुखार वेतलो? कोण ह्या प्रश्नाक जबाब दितलो? कोण हे समाजांतले वायट भायर काडटलो? एके वेळेर गोंय जायती तरेची नोकेत्रां नुस्तीं म्हणटा, स्टार फिश इंग्लीश भाशेन, कोंकणी भाशेन कितें म्हणटात म्हाका खबर ना, पूण स्टार फिश धाकटुली ती हूंय एके वेळेर हूंय जायतीं शिंपडावन हजारांनी हजारांनी पडलेली, इतलें की लोकांक ते वेळेर चलूंक अवघड जातालें. आतां ती काडूंक जाय. कोण एकलो मनीस खंय फुडें सरता आनी पोती घेता आनी तातूंत ती काडपाक सुरू करता. पयसतान कोणें पळयल्लो तो दुसरो मनीस येता आनी ताका विचारता, आरे पिशा कितें करता? ताणें म्हळें, पळयना तूं, हांव ही काडटा. कित्याक जायतीं शिंपडलेलीं आसात. दुसऱ्या मनशान म्हळें, हजारांनी आख्खी वेळ भरलेली आसा आनी तूं काडटा, केन्ना सोंपयतलो? जावचें ना तुजे लागीं. आनी तेन्ना तो काडटालो तो मनीस ताका म्हणटा, वय हांव जाणा, हजारांनी ती आसात पडलेलीं, म्हज्यान एकल्यानी तें जावचें ना. खरें हें तूं सांगता तेंवूय बी सारकें, पूण कोणें तरी सुरू करूंक जाय. ह्या खातीर हांवें सुरू केलां. आनी उपरांत खंय आनी एक वरान सुमार 100 लोक तरी ताका पळयोवन तोय बी आयलो, हो लोक, आनी तें काडूंक तांणी सुरू केलें. म्हणटूच पयलें आसा तें कोण करतलो म्हणटा तें हांव पयलो करतां. जाल्यार हांवें पयलें पावल मारूंक जाय, हांवें पयलें हात बोट घालूंक जाय. दुसरो करतलो, तो फुडें वतलो, ओ तो म्हाका धुकलतलो, तेन्नाच हांव वेतलो. ह्या खातीर आमकां विचारुया, जेन्ना असले प्रश्न आमी जाणा उत्पन्न जाल्यात समाजान, तेन्ना हांवें कितें करचें अशें तेन्ना आमकां विचारुया, म्हजी वागणूक कशी? दर्याचे देगेर आमी रावता, जायते तरेच्यो बोटी आसात. एक आसा व्हडें जें आमी ताणूंक जाय न्हय. म्हणटूच तें व्हडें ताणपाक फुडें वेतलें जाल्यार कितें करूंक जाय? ताणेल्यान तें ताणूंक जाय, ना जाल्यार तें व्हडें वेचें ना. म्हणटूच तें धुकलूंक जाय एके भाशेन. आमचें जिवीत तशें काय, कोण तरी आमकां धुकलता तेन्नाच आमी फुडें वेता. व्हडें ताणी ना जाल्यार फुडें वेचना, म्हणजे धुकूल ना जाल्यार फुडें वेचना. आमचें जिवीत तशें जाता काय? कोण म्हाका धुकलतलो तो वावर करूंक तेन्ना हांव वेतलो अशें काय? थोड्यो बोटी आसात सेल बोट आमी म्हणटा इंग्लीश, म्हणजे तांकां एक व्हडलें तें लुगोड कितें आसता आनी मागीर त्या वाऱ्या वरवीं त्यो बोटी फुडें वेतात, सेल बोट्स. वारें मारता त्या प्रमाणे तुवें दुस्तीच तें दवरूंक जाय आनी त्या वाऱ्या बरोबरूच तुवें वचूंक जाय. पूण आमचें जिवीत तशें जाता काय? वारें मारता थंयसर आमी धांवता, कोण म्हणटा थंय वच, हांव येता. कित्याक वेता आमकां खबर ना. चडवड चलताली खंय आनी चडवड चलता तेन्ना कोण तरी हातोर मारपाक सुरू करतात. कोणें तरी विचारलें, आरे तुमी त्या बिल्डिंगाचेर हातोर कित्याक मारतात? आमकां खबर ना, ते मारतात म्हणून आमी मारता. तसली बी गोत आमची जावंक जायना. हांव तरी कितें फुडाकार घेता, वो एक वावर करून फुडें सरता, हांवें जाणा जावंक जाय कितें तो वावर, कसलो तो, कित्या खातीर तो. तेन्ना हांवूय बी विथ कन्विक्शनां फुडें वेता. ह्या खातीर हांव कसले तरेची बोट जावची गरज, स्टीम बोट आमी म्हणटा, इंजीन तातूंत भितर आसा. म्हणटच म्हज्या जिवितांत हांव म्हजेच वस्तूंकी फुडें वेता. म्हाका कोण दुखली ना न्ही म्हणून वारें मारता थंयसर वचना, पूण म्हजे भितर ही गरमी आसा, म्हजे भितर आसा तो उजो एके भाशेन, आनी त्या वरवीं हांव फुडें वेता. हाचें ताचें आयकोन न्ही, विथ कन्विक्शन. ह्या खातीर कसलोय तो समाजीक वावर जावं जाका हांवें हात बोट घालूंक जाय, हांव वेता, हांव विचून काडटा
आनी हांव तें म्हजें पावल मारता. दुसरे सुवातेर वावर करपाक एकल्याच्यान जायना, वय की ना. बरोबर हांवें वावर करूं जाय, दुसऱ्याच्या सांगाता वावर करूं जाय. कोण ते सांगाती? कांय फावटी आमी कसलोय वावर करूंक आमी म्हणटा ना ती मनशां म्हाका दिशी जाल्यार हांव वावर करतलों, कित्याक म्हज्यानी तांचेच बरोबर वावर करूं येता, दुसऱ्या बरोबर कित्याक जायना काय? वर्क विथ ऑल टायप्स ऑफ पीपल. सगळ्या मनशां बरोबर हांव वावर करपाक तयार अशी गरज आसा. आनी दुसरें, सगळ्यां बरोबर एक वावर करूंक हांव तयार आसा खरें. आतां फुडें या. समाजांत वावर करूंक जायो जाल्यार सोदून काड दोज पीपल विथ कॉमन गोल्स वा कॉमन इंट्रस्ट म्हणटा. म्हणजे उमकेच तांचो प्रश्न आसा, तो प्रश्न म्हाकाय आवडटा. देखीक कांय जाण घडीक पर्यावरणा खातीर झगडटात, पर्यावरण राखचे खातीर, झाडां कातूरची न्हय आनी आदी. जाल्यार कोण ती मनशां? हांवूय तांचे बरोबर, कित्याक म्हाकाय बी तसल्या वावरांत मिसळ जावंक जाय आनी म्हजें पर्यावरण म्हाका राखूंक जाय. कोण कोण ती मनशां वावुरतात तांचे बरोबर हांवूय बी भितर सरता. तांकां हांव म्हजो सपोर्ट दिता, तांकां हांव म्हजो तेंको दिता आनी तांचो वावर कितें आसा करूंक जाय तेन्ना हांवूय बी तांतून मिसळ जाता. आनी जायते फावटी आमी पर्यावरणाची गजाल करता तेन्ना पर्यावरण राखुया करुया आमी उलयतांच. उलयल्यार जायना, हांवें कितें तरी करूंक जाय. वॉट एम आय डुईंग ऑन माय पार्ट? म्हजे वस्तुंगी पर्यावरणाची राखण करूंक सोदता, झाडां कातरची न्हय अशें हांवूय बोवाड मारता. जाल्यार हांवें झाडां रोवपाक कितें तरी केल्लें आसा काय? कितलीं झाडां हांवें रोयल्लीं आसात काय? ही म्हजी धर्तरी राखूंक सांबाळूंक. म्हणटच निशेधूय मारूंक जायो खरो, पूण तितलोच पुरो ना. पॉझिटिव्हली हांवें तरी कितें तरी करची गरज आसा. फकत हें उदाहरण दिलां पर्यावरणा बाबतींत. हें दुसऱ्यांकूय समाजीक प्रश्नाक लागता. तातूंत पॉझिटिव्हली हांवें कितें तरी करचें आसा, कितें करूं येता तातूंत हांवें लक्ष घालची गरज आसा. तशेंच एक फुडाकार घेतलो जाल्यार हांवें हो प्लान मांडची गरज आसा. हे भाशेन आमच्या समाजांत बरेपण हाडूंक हे तरेन आमी करुया आनी हांव पयलें पावल मारता तो प्लान वेव्हारांत घालूंक फुडें सरूंक. आनी तिसरे सुवातेर समाजांत बरेपण हाडूंक सोदता जाल्यार आमी नव्यो मांडण्यो आमी काडूंक जाय. क्रिएट न्यू आयडियाज हांवें म्हणटा. नव्यो मांडणी काडूंक जाय. आदलेंच घेवन न्हय. देखीक धर्तरींतलें न्हय बरें उत्पन्न जावपाक आमी फकत आदलेंच एग्रिकल्चराचे बाबतीन वा फार्मिंगाचे बाबतीन घडीक शिकल्या जायत, घडीक तेंच करीत आयल्या. पूण नव्यो सुचोवण्यो आयल्यो आसात. धर्तरींतल्यान जें कितें मेडिसनां जी आसा ती घेवनूच एक तितली बरी न्हय ती जमीन बरी करूं येता. आयज ही टॅक्नोलॉजी आयिल्ली आसा, पर्माकल्चर आमी म्हणटा हाका इंग्लीश भाशेन. ही नवी टॅक्नोलॉजी मेळ्ळ्या, शिकोवणी बी जायते जाण आमकां दितात. कोण भाशेन धर्तरी तितली उत्पन्न जायना, फळां वा झाडां ती धर्तरी आमच्यांनी कशी बरी करूं येता. मेक इट अ गुड सॉयल आमी म्हणटा हाचे बाबतीन. म्हणटच पॉझिटीव न्यू आयडिया आमी म्हणटा. समाजांत बरेपण हाडटले जाल्यार नव्यो आमचें गिन्यान वापरून नव्यो सुचोवण्यो बी आमची घालची गरज आसा. आनी आमचे लागीं जायत्या जाणां लागीं आयज इंटरनेट आसा, शिकोवण आमकां मेळटा. कोण आसा तातूंत दुसऱ्यांक बी तें घेवन दुसऱ्यांक सांगपी आसात. हाचो वापर आमी काडची गरज आसा. आनी ह्या सगळ प्रदेशा बाबडीनो समाजाचो हुस्को दाखोवंक जे भाशेन आमकां हाचो विशय सांगता, मारिया आमकां पयली देख दवरता जाल्यार मारियाचेच देखीन आनी तिचे मजतीन समाजाचो हुस्को धरून फुडें सरची गरज आसा. आदार आमकां जाय. मारिया दिता आदार. कितें म्हणटा मारिया? सायबीण माय आमचे सांगता, म्हजो पूत सांगता तितलेंय करात. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता काना गांवांत लोक न्हू उदकाचो जेजून सोरो गेलो. मारिया थंयसर ताच्या गरजाक आकांताक पावता. समाजीक हुस्को मारिया दाखोळ करता. उदकाचो सोरो हांवें म्हणा समाजाचो वावर करूंक आदार जाय. मारिये वरवीं जेजू आमच्या आदाराक येता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजून उदकाचो सोरो गेलो. सोऱ्याची गजाल करुया. गोंयकारांक सोरो जायोच.
फुंगसांव जातात फेस्तां परबो जातात तेन्ना जाल्यार आमी जायते बडी पळयतले हांव जो एक मनीस ताका कसलोय वावर करूं म्हण सांग त्या वेळार तो करचो ना एक दोन ग्लास मातशें मातशी सोऱ्याशें तोच वावर कर म्हण सांग तेन्ना तो कोत्ता आमचो अणभव वय की ना तेन्ना तो म्हणटा तेन्ना ताका नीट येता करूंक हें सैम आमचें सोऱ्या वरवीं घडटा तें उदकाचो सोरो जेजून केलो खरो पूण ह्या वर्तमानांत आमकां गमन येता की हो नवो सोरो बरो सोरो थंयसर मागीर तो म्हणटा कारबारी आहा तो म्हणटा बरो सोरो तुवें आतां दवरलाय तो पयलो दिवंक जाय आसलो न्ही वय बरो सोरो कोण तो जेजू तो आनी हो जेजू नव्या करारांत नवो सोरो आनी ह्या खातीर जेन्ना आमच्या जिवितांत जेजू आसा हो नवो सोरो आसा तेन्ना आमच्यांनी कसलोय वावर करूं येता समाजीक वावर जावं दुसऱ्यांचे गरजाक पावोवंक दुसऱ्यांचे आदाराक पावोवंक समाजांत आडकुडी आसात त्यो म्हणून काडूंक आमकां आदार जाय नवो सोरो पिवया कोण तो जेजूक पिवया म्हणजे जेजूक आमच्या जिवितांत सदांच चाखून ताका आमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवया आनी जेन्ना जेजू आमच्या जिवितांत आसा हो नवो सोरो म्हज्या जिवितांत आसा हांव समाजा खातीर कितेंय करूंक तयार आसतलो प्रितीशा बावडीनो समाजाचो हुस्को धरून नितीचे गोवाय जावंक मारयेची विनवणेन ह्या मिसांत तिचेच देखीन आमकां सगल्यांक समाजा खातीर वावरूंक फुडें सरुया सगळे विरावया आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूच्या नांवान पोरजे मुखार नमुणे कशे ते आसात तेन्ना पोरजेची सेवा करतना आनी क्रिस्ती तत्वां वाडोवंक उपाय घेतना तांचो हो उत्मीक वावर सुफोड जावं आपल्या गोराब्यान तशेंच समाजांत सेवेचें जिवीत जियेलोले आमचे आवय मारये भाशेन आमी जिवंक मागुया सेवे चाकरेचें मोन ल्हानपणांतावन आवय बापायनी आनी वडिलांनी भुरग्यां सवें रुजोवंक आनी सेवेच्याच मोनान मारये भाशेन नितीचे आमी गोवाय जावंक तशेंच कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेक लागून सगळ्या लोकां मदें भिरांत उत्पन्न जाल्या असल्या वेळार आमी भलायकी अधिकाऱ्यांनी सुचयलोले उपाय पाळून आमचे तशेंच सोमेस्तांचे बरेपण राखूंक आमकां आदार मागतना आमचे बी गरजो बापा फुडल्यान धरून ही सगळी आमची मागणी बापान शक्ती पाव म्हूण जेजू वरवीं मागुया त्याच पुता जेजूचे नांवी Dita tu
म्हज्या बाबा बुडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मांदात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दावान सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पदाच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावून तुजी कोणवडाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता. सर काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वणार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदतांचो दोलबार संतसान तुका वाखणटा स्वर्गार. तांचे वाखणेक आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazo सर्वेस्पोर तूं. Povit, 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 dolbarazo सर्वेस्पोर तूं. Sorgani sonsa bola, tucias moi mowa. Sorgani sonsa bola, tucias moi mowa. Un sorgi, tu casoi soi. Sorves poracina ves, ieta ta casoi. Sorves poracina ves, ieta ta casoi. Un sorgi, tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पुरगोटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जिवनपण आमी पुरगोडटा. तुजे न्याक आमी ओतरायता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत मोडय पुनः जिवंतपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगदी भाग्यवन जुजे तिच्या पुती सांगदी भाग्यवन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगदा तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आपली आवय भाशेन दुसऱ्यांचो हुस्को समाजाचो हुस्को दवरतरी मनशां आमी जावन नितीचे गोवाय जावंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया आमचे बापा सुर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय त्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येद्यांनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी समाजाचो हुस्को धरून नीत शिंपडावंक आमकां आपयता तो जेजू ताका शिवंक वेता ती सगलीं आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Ami tu
सोशेसादे दोषे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तकलेक सोशेसादे दोषे आमी तुका. उभी राहूया. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस उदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं की आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे परोपकार. वायलांकणी सायबिणीक नोवेन. बो पवित्र आंकवारे जेजूची माय जावन शाक सासणाक थावन तुका पवित्र त्रित्वेन विंचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां तुका आमचें समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यान धाडून ताका जोल्म दिवंक तुका संतोश भोगलो. तोच संतोश आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां बोड दी. दुखी कोंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गरजांनी तुजी मजत आमकां दी. तुज्या पुतान मुळा मागात आनी तुमी घेतल्यात. हे ताचे बासावणेचेर आमी विस्वास दवरता. तुज्या पदवेदार बळान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार देवाचे कुशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी व्हडले ल्हानविकायेन तुका प्रार्थिता. जाणी आपणा पासत मागूंक लायला तांचो उगडास आमी करुया. आमचे इगोर्जेंत फिरगोजेंत गांवांत शांती सवस्काय सुरक्षा आसूं म्हूण मागुया. आमची गांवची परदेसांत जी येतात तांकां बरे भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. आमकां सगल्यांक ही पिडेंतली मेकळी दवरूंक मागुया. मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत आसलो तेन्ना तुजे निर्मळ काळीस स्वयंभावर्त्या मोगान आमी संतोषान भरले. तशें आमचो भावार्थ आनी विस्वास सर्गींच्या बापाचेर थीर कर आनी आमचें काळीस मोगान भर. नमान मरे कृपेन बोलोले सुरेस्पोद जिता ऐसा Ostriamo tu sudăv ani sudăv tu zaput Jezu. Băgim timbre de vace mai, ama pia cativ noticur, atane amcea mănăcea velaramen. Naman Maria Cripen Bolole, Survespod Jetaesa, Ostriamo tu sudăv ani sudăv tu zaput Jezu. Băgim timbre de vace mai, ama pia cativ noticur, atane amcea mănăcea velaramen. Naman Maria Cripen Bolole, Survespod Jetaesa,
उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोद जेता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोद जेता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोद जेता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोद जेता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोद जेता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोद जेता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू बेगीन तू मेरे देवाचे माये आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ए देवाचे माये देवाचे माये गाब्रिएल देवदूतान देवदूतान तुका तुका कुरपेन भरलेली म्हूण पाचारली वाचाली या ताच्या नोमानाक नोमानाक आमचोय नोमान आमचोय नोमान एकठांय करून एकठांय करून आमी तुका आमी तुका वाखणटा वाखणटा. संवसार संवसार सोरोपुर्यान सोरोपुर्यान आमचो तुका आमचो तुका परकोण दिता परगोण दिता. हे दुखेस्तांचे दुखेस्तांचे बुजबोंडारे बुजबोंडारे तुझे पदवेदार पदवेदार मोजतीन मोजतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका आमी तुका विनयता विनयता. मारिये आमचे मोगाळ माये तुझ्या दुलोभ हातांत आमचो आत्मो आनी कूड घालता घालता. जागेंत न्हिदेन वावरांत विसवान सदांच तूं आमचे सुरशी राव सोरशी राव कोश्ट आनी हुस्के जिवीत आनी मरण आनी मरण तशेंच तशेंच सूख आनी दूख सुख आनी तुझे स्वाधीन करता स्वाधीन करता. सगळें जेजू खातीर तुजेंच करून घे करून घे आनी आमकां सासणाक लाभता तशें जावं. तशें जावं. भाग्यवन बेर्नादाचे मागणे ए भो कोणवाडे आंकवार मारये उगडास कर की तुज्या गोपांत येतल्याक तुजी मजत मागतल्याक मागतले आनी आनी तुजो आदार सोदतल्याक तुवें ताका आलाशिरो दिन आसतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणें आयकूंक ना. आयकूंक ना. ह्याच बोरवाशाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंत येता. येता. आमी पातकी आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त तूं बी रावता. रावता. हे देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण तुजे काकुतीन तें आयक आनी फळादीक कर. आमेन. आमेन.
just go